संतोषता आमची काळजा मुरगटा आमची तोंडा उलासता जोय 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 सर्वेस्परा आमची मना संतोषता आमची काळजा मुरगटा आमची तोंडा उलासता जोय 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 सर्वेस्परा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयचे हे मीस भेटयता दिनवासनेचे मीस बरे भलायकी पासत लेतिसिया बेल्कियर आणि फामील अँड स्पेशल प्रेज फॉर हर सन फ्रेडरिच de Belchior. They are my good friends, especially Leticia. We pray for her also good health. She is on the wheelchair. She is not well. We pray that the Lord bless her and keep her always under His love, care and His protection. She may experience देवाचो मोग सदांच ते आपल्या जिवितांत अनुभवूंक म्हूण ह्या दिसांत आमी मागुया. This bachin for the intentions of her son, that her son also gets a good match, she gets married. तेच भाशेन आमी मागुया जल्माचो दीस आयज फ्रांसीस वालादारेसाचो. ह्या दिसांत आमी मागुया देवान ताचेरूय आपलो आशिर्वाद घालून ताचे बायल भुरग्यांचेर आनी सदांच तांकां आपल्या ती सदांच देवाच्या कृपेन आसूंक कृपेन ती भरूंक. दॅट द लॉर्ड ऑलवेज कीप देम अंडर हिज लव केअर प्रोटेक्शन. मोगाळ भावनी भयणीनू ह्या पवित्र रितीन फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां उळकून घेवया. काळजांत हांव दूख दोतोल्यांक भोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सुमया काकलुतकोर सोम्या काकलुतकोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकलुतकोर क्रिस्ता काकलुतकोर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सुमया काकुतकोर. सोम्या काकलुतकोर. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मोहिमा देवाक उंचुर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया सोर पदवीदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाकाणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सुम्या देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकूट कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुज्या भुरग्यांक एका मोनाची आनी एका काळजांची तूं कोत्ताय. जें तूं आमकां फॉर्मायताय ताचो मोग करूंक आनी जें तूं आमकां भासायताय ताची आशा धरूंक बोळेपणान आमकां फावो कर. आनी ह्या अतीर संवसारांत सर्गीच्या सदां तोगतोल्या सुखाचेर आमची काळजां तीर करून दवर. हें आमी मागतांव आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. शेबनाक राजमालाच्या कारभाऱ्यांक सोरेस्पोर अशें सांगता. तुज्या जोटयेवेलो हांव तुका निकळावंक वेता. तुज्या जाग्यावेलो हांव तुका सोकला उडोवंक वेता. आनी त्याच दिसा म्हज्या चाकराक एलियाकिमाक हिल्कायाच्या पुताक आपयतलो. तुजें राजकीय वस्त्र ताका घालतलो. तुजो पट्टो ताका बांदतलो आनी तुजी पदवी ताच्या आदीन करतलो. जेरुजाल्यांत रावतल्यांचो आनी जुदाच्या घराण्याचो तो बापूय जातलो. ताच्या भुजार दाविदाच्या घराण्याची चावी घालतलो. तो उगडीत जाल्यार कोणूच धांपचो ना. तो दापीत जाल्यार कोणूच उगडचो ना.
कोणती कशी हांव ताका सुरक्षीत जाग्यार लायतलो. आपल्या बापायच्या घराण्याक तो एक मोहिमेचें शिवासन जातलो. देवाचें उतर हें. देवाचो व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुजो मोग सासनाक तोखपाचो सर्वेस्परा तुज्या हातांचे रचनेक सांडू नाका. तुजो मोग सासनाक सासनाच्या तोखपाचो सर्वेस्परा तुज्या हातांचे रचनेक सोडू नाका. म्हज्या तोंडांतलें प्रार्थन आयकून घेतलाय म्हूण सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिनवासतां. तुज्या दोता मुखार तुजें किर्तन गायता. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार साश्टांगी तुका नमस्कार करता. तुजो मोग सासनाक तोखपाचो सर्वेस्परा तुज्या हातांचे पोरचेक सोडू नाका. तूं बरो आनी विस्वाशी, सोगटां परस वर्तें तुजें नांव आनी तुवें दिल्लें उतर देखून तुजें नांव वाखाणटा. तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें काळीज घोट केलें. म्हाका धिरान भरलय. तुजो मोग सासनाक तोखपाचो सर्वेस्परा तुज्या हातांचे रचनेक सोडू नाका. सगळ्यांहून श्रेश्ठ सर्वेस्पर तरी तो खालत्यांक पळयता, पूण गोरवांक बोल्लेल्यांक तो वळखून पयस दवरता. तुजो मोग सर्वेस्परा सासनाक बाळटा तोखता. तुज्या हातांनी म्हाका रचलाय, आतां म्हाका सांडू नाका. तुजो मोग सासनाक तोखपाचो सर्वेस्परा तुज्या हातांचे रचनेक सोडू नाका. भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयल्ले चिटी वेलें वाचप. कितलो म्हूण खोल सोमदीर देवाचे गिरेस्तकायेचो, ताच्यो जाणवायो आनी ताचे गिन्यानाचो. कोणाच्यान थाव घेवंक जाता ताचे निर्णयाचो. ताचो मांडण्यो कोण सोदून काडटलो. सर्वेस्वराचें मोण कोण तरी जाणा जाला. ताचो बुदवून जालोलो कोण तरी आसा. ताका आदीं पयलो आपणें दान देणें दिलें देखून आपलो उपकार ताणें फारीक केलो अशें म्हूण आसा. सगळेंच ताचे कडसून आयलां. सगळेंच सोगोट ताचे उदेशी आनी ताचे पासत जालां. ताका सासनाचे सासनाक मोहिमा. आमेन. देवाचें उतर हें. देवाचो उपकार. उद्गार. Hallelujah, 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 hallelujah. तूं खोडप आनी ह्या खोडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलों आनी हेमकोणाचे दारवटे ताचेर जोयत वरचे नात. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. फिलिपाचे शेजाऱ्याच्या प्रांतान येतोच जेजून आपल्या शिसां कडेन विचारले, मनशाच्या पुताक लोक कोण सोदतात? आनी तांणी जबाब दिलो, कांय जाणां स्नानदातार जुवांव, कोण एलिजा, दुसरी जेरेमायस व प्रवाद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. जेजून तांकां विचारले, तरी तुमी हांव कोण म्हणटात? तेन्ना सिमांव पेद्रू असो उलयलो, तूं क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. जाप दिवन जेजून म्हणलें, सिमांव, जोनाच्या पुता, तूं सुभागी, कित्याक रोगता मासान न्हय पूण स्वर्गार आसता म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलां.
तर हांवूय तुका सांगता, तूं खोडप आनी ह्या खोडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलों आनी एमकोडाचे दारवणचे तिचेर जोयत व्हरचे नात. हांव तुका सोर्गींच्या राज्याच्यो चावयो दितलों. तूं संवसारांत बांदशी तितलेंय स्वर्गार बांदलोलें जातलें आनी तूं संवसारांत सोडशी तितलेंय स्वर्गार सोडलोलें जातलें. मागीर ताणें आपूण क्रिस्त म्हूण कोणाकूच सांगिना जावंक शिसांक खोर आज्ञा दिली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भोंवणी भोंवणीनू, आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकिलां, जेजू आपल्याक शिसांक विचारता, लोक म्हाका कोण सो धोत्ता. गेल्ल्या आयताराक आमी शुभ वर्तमान आमी आयकिल्ले. एक भावार्थी बायल येता जेजूचे फुडें दिमी घालता. ताका जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूट कोर अशी म्हूण बोबाट मारूंक लागली. ही बायल दुसऱ्या धर्माची बायल येवन सांगता जेजूक, दाविदाच्या पुता म्हजी काकूट कोर, आनी ताच्या मुखार ती दिमी घालता. आनी तांचे दोगांचे मदें भासाभास जाली आनीक जेजून तिका म्हणलें, आगे व्हड तुजो भावार्थ, ग्रेट इज युअर फेथ, ग्रेट इज युअर फेथ. म्हाका भोंवणी भोंवणीनू, इस्रायलाचो लोक जेजू तिका सांगता, हांव आयला इस्रायलाच्या लोकांक परगट करूंक देवाचें उतर. आय केम टू द लॉस्ट शीप ऑफ इस्रायल. पूण ती म्हणटा मागीर तांचे भासाभास जीजस प्रेझीस हर फेथ, प्रेझीस हर फेथ. आयज जेजू हो प्रश्न करता. लोक आपल्या शिसांक विचारता, कित्याक शीस आनी द पीपल दे कम्युनिकेट वेल, आनी लोक जाण जातलो जो कोण जेजू कोण, वॉट डू दे से हू जीजस इज. ती खरेंच वळखतात काय जेजू कोण तो. ते बायलेन ओनबावर ती बायल तिणें वळखिलो, जेजू दाविदाचो पूत. पवित्र पुस्तकांत बरयल्लें आसलेलें की दाविदाचो पूत ह्या संवसारांत येवचो आसा म्हणून, आनी ताचें राज शासनाचें राज जातलें म्हणून. हो जुदेव लोक जाणा काय, दे डोंट नो. शीस ताका सांगतात, कांय जाणां स्नान दातार जोल. देर इज अ कन्फ्युजन. कोण कोण म्हणटात एलिजा, दुसरी म्हणटात जेरेमायस वा प्रवाद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. देर वॉज नो प्रॉपर आन्सर. लोकांक आजून गोमूंक ना जेजू कोण तो, हुंयसोन आयला, कोण तो. दे स्टील डीड नॉट अंडरस्टँड. पेद्रूक तो मागीर विचारता, हो शिसांक जेजू म्हणटा, तुमी म्हज्या सांगाताक आसात. दीस रात आमी बरोबर जेवतात, भोंवतात, खातात, पियेतात, बसतात, उलयतात. तुमी म्हाका वळखतात, तुमी कितें म्हणटात, हांव कोण तो. पेद्रून ताट करून म्हणलें, तूं जावन आसा क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. आय डोंट नो वेदर ही रियली न्यू वॉट ही वॉज सेईंग. मोगाल भोंवणी भोंवणीनू आमचेरूच हो प्रश्न आमकां विचारुया, हू इज जीजस फॉर मी. बायबल आमी म्हणटा आज टुडे ऑल दीस थिंग्स मोर दॅन 2000 years लेटर आमी म्हणटा, आमकां शिकयला जेजू देवाचो पूत, देवाचो पूत, देवाचो पूत. दॅट वी आर सेईंग, इज जीजस फॉर मी रियली द सन ऑफ गॉड? इज जीजस गॉड हिमसेल्फ फॉर मी? हॅव आय एक्सपिरियन्स्ड हिम? ताचो अनुभव म्हाका मेवला काय, जेजूचो अनुभव? आयज आमी जाय ते कन्फ्यूजूय जातात. आमी म्हणटा कोण जेजू बरो गवली, आनी कितें म्हणटात मनशाचो पूत म्हणटात, आनी कितें म्हणटात आय एम द गूड शेपर्ड, या बरो गवली. गुड जाय ती टायटल्स, वी नो द टायटल्स, बट डू आय हॅव एन एक्सपिरियन्स ऑफ द टायटल ऑफ जीजस? डू हॅव एन एक्सपिरियन्स ऑफ जीजस? जेजूक हांव अनुभवला काय? जेजू आमकां सांगता बरेपणाचें जिवीत आमी जिवंक जाय म्हूण. 2 दीस आदीं आमी आयकलां देवाच्या उतरांत इन द वर्ड ऑफ गॉड. जेजून सांगलां 2 आज्ञा. बापान आमकां वॉट विच आर द 2 ग्रेट कमांडमेंट्स. पयलें म्हणल्यार देवाक मान दिवंक, देवाक ओळखूंक, ताका मान दिवन ताचो मोग करूंक, आनी दुसरो म्हणल्यार जसो तूं तुजो मोग कोत्ताय एकामेकाचो मोग तुवें करूंक जाय.
Am I living those commandments in my life? जेजूची उतरां जोर तर म्हाका खरी वळख आहा, म्हजो देव म्हाका पळयता सदांच. आय एम कॉन्स्टंटली अंडर गॉड्स आयज. आय एम कॉन्स्टंटली अंडर गॉड्स प्रोटेक्शन. डू आय रियलायज दॅट? ताचो अनुभव म्हाका आसा काय? आस्क युअरसेल्फ. इफ नॉट, जायते फावटी आमचें उतर, आमची रिलेशनशीप, आमचो संबंद देवाचो आनी म्हजो फकत इट्स ओन्ली समथींग कितें फॉर प्रेयर, मागणी करून गेली, टेस्ट केली, जालें. एम आय इन अ पर्सनल रिलेशनशीप विथ गॉड? जेजूक हें जाय. जेजूक जाय ताका खरीपणी कोण तो ओळखूंक. आमी, हू एम आय? आय एम अ चायल्ड ऑफ गॉड. देवाची आमी भुरगीं. वी आर द चिल्ड्रन ऑफ गॉड. गॉड वॉन्ट्स अस टू बी विथ हिम. ताचे सांगाताक आमी आसूंक जाय. दॅट गॉड वॉन्ट्स अस दॅट. एम आय लिव्हिंग दॅट लायफ? जेन्ना हांव जेजू सांगता, देव सांगता ते पोरमोणे हांव जियेता, म्हज्यान म्हणूंक जाता, वय पापा, यू आर दॅट क्रायस्ट. तूं जावन आसा तो क्रिस्त, जिवया देवाचो पूत. जिवया देवाचो पूत. देन माय आन्सर्स वील बी रायट, एज पीटर सेड. आनी जेजून मागीर कितें करता? जेजू पेद्रूक इनाम दिता. हाचे पयले वाचपांत आमी आयकिलां, हिल्काया वॉट्स हिज नेम, नो, वय एलियाकिमांक देव दाविदाच्या राज्याच्या चाव्यो दिता. चाव्यो दिवप म्हणल्यार कितें? टू गिव द कीज ऑफ द किंगडम इज टू एंट्रस्ट रियली समबडी समथींग व्हेरी इम्पॉर्टंट. खंयच्याय घरांत भितर सरूंक तें दार उगडूंक चाव्यो जायो. जेजू पेद्रूच्या हातांत ते सुर्गेच्या राज्याच्यो चाव्यो दिता. कितें जावन आसा ह्यो चाव्यो? द सॅक्रमेंट्स ऑफ द चर्च. द सॅक्रमेंट्स ऑफ द चर्च, 7 सॅक्रमेंट्स. ही सॅक्रमेंट जी आसात ह्यो जावन आसात चाव्यो ज्यो आमकां सुर्गेचें दार उक्तें जाता. एंड वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टंट इज द युक्रिस्ट, कन्फेशन, कुमसाराचो सॅक्रमेंट. जायती फावटी आमी एकामेकाची राग धरून रावता, पातकांत आमी जियेता, आमकां दार बंद जाता. म्हणल्यार देवाची कृपा आमचेर देवान येयना. बट वेन आय मेक यूज ऑफ दॅट की ऑफ विच इज गिवन टू पीटर बाय गोईंग फॉर कन्फेशन, कुमसार जावन बोक्षणें दुसऱ्याक दिवन तें दार पोत्तून म्हाका उक्तें जाता. आनी देवाची कृपा म्हजेर पोत्तून पडटा. मोगल भावनी भयणीनो, व्हेरी इम्पॉर्टंट. गॉड इज आवर फादर. देव आमचो बाप, आमी ताची भुरगीं. त्या प्रमाणे आमी ह्या संवसारांत देवाच्या भुरग्याच्या प्रमाणे आमी जिवंक जाय. नॉट लायक चिल्ड्रन ऑफ द डेवल. आयज आमी पळोवंक गेल्यार संवसारांत वी आर लिव्हिंग बॅड लायव्स. लेट अस ट्रान्सफॉर्म आवर लायव्स. आमचें जिवीत बदलुया आनी बरेपणाचें जिवीत आमी जिवया. सगळीं उबी रावुया. आमचो भावार्थ उच्चारुया. सोत मानता बापाक, सोत मानता देवाक, सोरपदविदा देवा बापा, स्वर्गीच्या आणि पृथ्वीच्या रोसणारा जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्यावरी गोड सांबाळलो. आंकवार मोरे थंय जल्मलो. पोंच पिलाताक ताणें खोस सोंसले. ताका कुर्सार चोडलो. तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गार चडलो. सोरपुर देवाच्या उजव्याक बसला. थंय ताण जिव्या मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सोबे, भक्तांचो एकठार, पातकाचें बोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. मोगल भावनी भयणीनो, देव आमचो मोगाळ बाप. इज अ लविंग फादर. ही लव्स हिज चिल्ड्रन व्हेरी मच. ह्या वेळार ह्या आमच्या मोगाळ बापा मुखार आमी थोड्यो आमच्यो गरजो, खालतेपणी गरजो आमच्यो घालुया ताच्या मुखार. जायती पोरसां तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत हे भावार्थांत ओदीक आनी ओदीक थीर जावंक सोदता. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिविताची देखींतल्यान तांकां बरी वळख आनी खात्री दिवंक बापा लागीं तांकां कृपा मागुया. Donia deva आयक आमचो ताळो मुक्तीपणा मारता उलो. जायती पोरसां जी तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत ह्या भावार्थान जियेता आनी तांकां त्याच भावार्थान
खातीर जायती पिडापीड सोंसची पडटा. दुसऱ्या धर्माचे पोरजेन आनी अदीक करून सरकारी फुडाऱ्यांनी क्रिस्तां पोरजेची भावार्थाक मान आनी रेस्पेद दिवंक आनी तांकां देवाची जाणवाय मागुया. दोनिया देवा आयक आमचो ताळो भक्तीपणान मारता उलो. आयज जायती पोरजां तुकरूय क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत म्हूण जेजूक मान दिना. हे पोरजेक देवानूच फावो ती जाणवाय आनी उजवाड दिवंक, तशेंच हे पोरजेक खरे भावार्थान आपलें मोन उक्तें करूंक आमी कृपा मागुया. दोनिया देवा आयक आमचो ताळो भक्तीपणान मारता उलो. आयज जायती पोरजां एके वाटेन तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत म्हणटा, पूण दुसरे वाटेन ताका वळखनासले भाशेन जियेता. क्रिस्त पोरजेन आपलें जिवीत आपल्या भावार्थ सोंपता तसलें करूंक देवाची जाणवाय आमी तांकां मागुया. दोनिया देवा आयक आमचो ताळो भक्तीपणान मारता उलो. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हेच खातीर संवसारांत जायती उचांबोळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टावता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. हे नवे रोगाक बेगीनूच उपाय निंगा घेतोल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेंत कश्टावतल्यांक बेगीनूच पिकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दोनिया देवा आयक आमचो ताळो भक्तीपणान मारता उलो. स्वर्गींच्या बापा, आमी तुजीं भुरगीं. बापा, आमी पातोक आदारतां तोरी आसतना तूं आमकां केन्नाच सांडिनाय. सदांच बापा जेजू तुजो पूत ह्या संवसारांत आयला, आमकां उजवाड दिला, त्याच उजवाडान चलूंक आमकां तुजी कृपा दी. आनी ह्यो थोड्यो गरजो बापा तुजे मुखार ज्यो घातल्यात आमी मागता ते तूं आयकून घे म्हूण तुज्या मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी आमेन. बसूया. बापा नामचे लागी देवो तुका उत्तम देणी देखून आमी ही तुजी भुरगीं आखी प्रेतोन करता वेदी तिचेर तुका समोर पिता संवसारांतली सर्वार सोंसणी. दयाल बापा घे तूं मादूर हें सामगेलें व्हड उणेंपण दातार घालसी दिता घालून तुका सामचें हें जीण व्हरपण. मोगाळ भावनी भयणीनो, हे आमचे बलिदान देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आमचे पोत सोबीच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा एकेच बोलये वरवीं आमकां तुजी आपणायलोली पोरजां तुवें करून घेतली. दयाळपणी तुजे पवित्र सोबेक एकवटांत आनी शांतीन सांबाळ हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी
आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सोरेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर्फकाळ आनी सोर्फताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. इतले कोणवळायेन तुवें मनशा कुळाचो मोग केलोय की तुज्या पुताक आमचो सोडवणार करून धाडलोय. जें जेजू सोवें तुका मानताले तेंच आमचेय सोवें तुका मानूंक, पातोक मात सोडून हेर सगल्यांत आमचे गोतींत जिवंक तुवें ताका पाठयलोय. आदामान तुजी आज्ञा मोडली आनी अशें तुजी कुरपेचें देणी होगडायली. पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाळून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली. देखून देवदूत आनी भक्तां बरोबर संतोशान आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावन ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसण मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. तिसरो जबाब घेवन भावार्थाचो गूट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोमया. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपोनी उगडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शोधलामा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती तिच्या पोती बागीवंत जुजे, बागीवंत डोरमलुता आनी सोर्फकाली तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांचो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून आमकां बापाक प्रार्थना करूंक शिकयलां. तेंच प्रार्थना मोगाळ भावनी भयणीनूच काळजांत हांव बापाक उलो मारुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इलाज आयज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां तांतयेक पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरेकताव.
तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर मृतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. बरी करून मोगान आस्त तोंडांनी एकामेकाक पळयात. काल सांगता देवाची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो सोडवणार. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. हे शेळीचे जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेसू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेसू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत भोगूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून. ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जो म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रोगोत पियेता ताका सासनाचें जिवीत आसा आनी निमण्या दिसा हांव ताका जिवंत कोत्तलो. प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा, तुवें काकलुतीन आमकां दिल्ले जेजूचें मांस आनी रोगोत आमच्या पिडेस्त ओतम्यांक भरपूर भलायकी दिवन आनी सगळें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावच्याक आमच्या काळजांची उर्बा ओदीक ओदीक वाडोय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्व पदवीदार देवबाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोग सासनाक तोकपाचो सर्वेस्परा, तुज्या हाताची पोरजेक सांडू नाका. तुजो मोग सासनाक तोकपाचो सर्वेस्परा, तुज्या हाताची पोरजेक सांडू नाका. कोणपार आपली सभा बांदल्या, तिका हालो कोणू शकना. आपल्या सोतान तिरां दवरल्या, तिका कोसलांक कोणाक ताकना. तुजो मोग सासनाक तोकपाचो सर्वेस्परा, तुज्या हाताची पोरजेक सांडू नाका. तुजो मोग सासनाक तोकपाचो सर्वेस्परा, तुज्या हाताची पोरजेक सांडू नाका.